जसो आमकां जण एकल्याक आमची जल्माक हाडटेले मायचो मोग तसोच आमकां आमचे माय भाशेचोय मोग हो माय भाशेचो मोग तुका तिची सेवा करूंक केन्ना आनी कशे तरेन आपयत हें मात आमच्यान अदमासूंक जायना. आयज आमचे मोदें असोच एक कोंकणी माय भाशेचो मोगी आसा जो वेवसायान एक इंजिनियर. ताचो खूब धंदो आसा पूण रिकामो वेळ मेळटा तेन्ना तो कोंकणी माय भाशेची सेवा करूंक आनी कोंकणी साहित्य आपले लिखणेंतल्यान रोसाळ आनी जिवाळ दवरूंक सदांच वावुरता. थोड्याच काळान ताणें 5 कोंकणी पुस्तकां बरोवन उजवाडाक हाडल्यांत. CCR TV आयज आमची भास आमचे बरोवपी कार्यावळीन तुमचे मुखार हाडटा वास्को शारांतलो कोंकणी बरोवपी रुई अलेक्सो कोयलो. देव बरें करूं. रुई बाब, आमच्या स्टुडियोन आयज तुका आमचो माये मोगाचो येवकार. देव बरें करूं. तुका पळोवन खरेंच आमकां बरें दिसलें आमच्या स्टुडियोन. रुई बाब, हांव जाणा ते भाशेन तूं वेवसायान एक इंजिनियर, मॅकॅनिकल इंजिनियर. मॅकॅनिकल इंजिनियर आनी तुजो स्वताचो धंदोय चलता. पूण तुवें हें कोंकणी साहित्यान पावल तुजें केन्ना मारलें? पयलीं सांगपाचें म्हणल्यार म्हाका कोंकणीचो मोग आहा म्हणून हांवें पावल मारलें. आमच्या वाड्यार समुदाय जाताली आनी ह्यो समुदाय फुडारपण करताली म्हजे घरकान्न जिना कोयलो. आनी म्हाकाय कितें दिसतालें कितें हांवें हे समुदाय कितें तरी वावर करपाचो. आनी समुदाय म्हणल्यार पयत पुस्तका वयलें उतर सो पयत पुस्तका उतर. सो पयलीं हांव कितें करतालो, समुदाय गेलो म्हणटकूच आमचे वांगडी आहाय तांकां हांव इंग्लिशीन उमाणी घालतालो, क्वीज घालतालो. मागीर म्हाका दिसलें कितें हांव इंग्लिशीन कित्याक कोत्ता, कोंकणीन कित्याक कोन्ना, रोमी कोंकणीन. मागीर हांव मुखोडे पयत पुस्तक आसलेलें इंग्लिशीन. मागीर हांवें एक शॉपार गेलो आनी मागीर हांवें कोंकणी पयत पुस्तक हाडलें, वाचपाक लागलो. आनी थिंगासान मागीर तें क्वीज काडपाक लागलो, उमाणी काडपाक लागलो. आनी मागीर पेपराचेर बरोवन हांव तें वांगड्यांक दिवपाक लागलो. सो हे भाशेन पयलीं पयलीं मुखाडे खूब चुकी जाताल्यो. मागीर हांवें चिंतलें तें हें सगळें सुदरावपा आनी बरें बरें क्वेश्चन काडून तांकां लोकांक दिवपा सगळें पयत पुस्तकां वयलें. सो हे भाशेन म्हाका कोंकणीचो मोग लागलो. म्हणटच तूं आस्ते आस्ते कोंकणींतल्यान बरोवपाक लागलो आनी तुज्या हातून तुवें कोंकणी बरोवपाक सुरवात केली. सुरवातेक तुवें त्यो हें केली, क्वीज केली, बायबलाचेर हें करून आटापून. ही बरी खबर. तुज्या कुटुंबान तरी पळोवंक गेल्यार कोण तरी असो बरोवपी आसा, साहित्यकार आसा? बरोवपी असो कोण ना, साहित्य बी कोण ना. पूण पयले काळार म्हजो बापूय सोयऱ्यांची चिटी येतालो तेन्ना तांकां जाबाब करपाक बरयतालो. आनी ते बरयले म्हणटकूच हांवूय केन्ना वाचतालो. केन्नाय म्हजो व्हडलो भाव भयण पासून बरयतात, पूण साहित्यीक म्हणून अशें कोण ना आमचें. कोण ना. पूण घरांत कोंकणीचो वेव्हार जाता वाचपांतल्यान बरोवपांतल्यान? आमी सगळीं कोंकणी वाचताय घरांत. कोंकणी वाचता घराकडेन. ही बरी खबर. जाल्यार तुका याद जाता रुई बाब, तुजें पयलेंच कोंकणींतलें लिखाण, जावं ती एक स्टोरी, जावं एक लेख वो एक कविता कितें तरी खंयच्या मासिकाचेर वो पत्राचेर छापून आयली ती? जालें कितें, हें सगळें बरोवप करपाक म्हजें हें गोंय आमचें सगळें पाड जाता तें म्हणजे तकली घुसपाक लागली. एक दीस हांवें कितें केलें, जाता ते भाशेन एक ल्हानशी कविता बरयली आनी वावराडी स्टार धाडली. आनी म्हज्या व्हडल्या भावान तो वर्गणी केलो वावराडी स्टार, आनी तो येतालो, हांवूय केन्ना वाचतालो, पूण सदां वाचनालो, केन्नाय वाचतालो. सो हे भाशेन तें बरयलें वावराडी स्टार. आनी वाट पडत रावलो आमचो केन्ना वावराडी येतालो. चोयत जाल्यार वावराडी स्टार येयलें आनी म्हाका हांव विसरलो ताका विशय दिवपाक. आनी तेन्ना संपादक आसलेलो ब्रदर युजुबियो. सो तेणें विशय दिलें, गोंय निसंडोणाक पावलां. सो तुजी पयली कविता वावराडी स्टार छापून आयली. आनी हांव तें चोयन सामको हुशाल जालो. आनी तेन्ना सावन हांवें सुरवात केली. रोमी फोटोय बी आयल्लो छापून? ना, फोटो येवना, ओन्ली नांव येयलें आनी म्हजी कविता येयल्यो. आनी हें जालें म्हजें जानेर 2016. म्हणल्यार हांव 3.5 वर्सां जालो आतां बरयता. ओके. रुई बाब, तशें जाल्यार तुज्या कुटुंबान, तुज्या घराब्यान, तुज्या कुटुंबान तुका उत्तेजन दिवपाक, तुका पाठिंबो दिवपाक कोण फुडें सरता पयलो? म्हजी घरकान्न जिना कोयलो हें सदांच म्हज्या फाटल्यान आसता. केसलोय म्हाका आदार जालो सो तेंच करता. हांव कितें करता, म्हजें कितें रोमी कोंकणी बरयता
आनी पयले व्हरून ताका वाचून दाखयता आनी ते सोबत तो कुजना तरी कितें काम करता रांदता बीन जाल्यार तें बंद करता आनी म्हजें पयलें आयकता सो म्हाकाय नेट येता आनी बरोवपाक कित्याक तें मातशें उमेद दाखयता त्या दिसा जेवण लेट मागीर ओके रुई बाबा एकदम बरी गजाल म्हणटूच तुजे मदीं आनी तुजे घरकान्नी मदीं बरो संबंद आसा बरो आसा सर जें तूं कितें बरयताय तें ती वाचता आनी तुका घडीक मार्गदर्शन करता तुका आनी कितें सुचयता एकदम बरी गजाल जाल्यार तुवें आतांच म्हणलें की आपूण 2016 वर्सा सुरवात केली बरोवपाक जाल्यार म्हज्यान म्हणूंक जाता की तूं एक निकतोच नवोच बरोवपी असो अशें न्हय हय आनी तूं तुजी बरोवप कोत्ताय आनी तूं फुडें वेताय ही दुसरी बरी गजाल जाल्यार हे बाबतींत तुवें केन्ना तरी दालगाद कोंकणी एकेडमी पळय वर्कशॉपां घडोवन हाडटा सेमिनार्स घडोवन हाडटा नव्या बरोवप्यांक सद्या आसात त्या बरोवप्यांक तांकां मार्गदर्शन करपाक ही तुवें वर्कशॉपां केन्ना तरी जायते केल्या ह्या वर्कशॉपांक हाजीर जालाय हाजीर जाल्यार जायते केलें वर्कशॉप म्हाका उडीक आसा रविंद्र भवना आमचें डिकेचें कार्याशार शिबीर जालो थिंगा आनी तेन्ना प्रोफेसर SM भोजीस येयलो थिंगा आनी तेन्ना आमकां कोंकणी कितकोन बरोवपाचें शिकयलोलें ही आमची 4 अक्षरां आसताय न्ही DLNT ती दोन कितकोन येताय ती डबल कितकोन बरोवपाची ती जेन्ना आमची जिबली ताया लागता तेन्ना डबल बरोवपाची आनी जेन्ना आमची जिबली दांतां लागता तेन्ना सिंगल बरोवपाची सो हे भशेन आमकां बरोवपेन जायतो फायदो मेवलो आनी जायते कार्याशार अटेंड केले पूण तुका त्यो एकदम फायद्याच्यो जाल्यो म्हाका फायदो जाल्यो कित्याक आनीकूय शिकोवंक मेवलें आमकां तुज्या मनान असल्यो कार्यशाळा ज्यो दालगाद कोंकणी एकेडमी घडोवन हाडटा तांकां आमच्या बरोवप्यांनी हाजीर जावपाक जाय अदीक करून नव्या बरोवप्यांनी न्हय खूब फायदो आमकां आनी जावपाक जाय आमकां मातशें घटाय मेळटा बरोवपाक घटाय मेवता आनी तुका एक स्टँडर्ड वर्शन जें आसा बरोवपाचें ताचेर तुका पळय नेम आसात कायदे आसात हाचेर तुका बरे तरेन जाणकारां कडल्यान मार्गदर्शन मेळटा न्ही जें तुकाय मेवलें आनी तुका फायद्याक पडलें तशें जाल्यार होच जालो तुजो फायदो आतां तुवें ती सुरवात करतूच तुवें पयलेंच पुस्तक खंयचें तुवें हात घातलें बरोवपाक कविताचें कथाचें ओ लेखाचें कवना म्हणल्यार ल्हान कविता 4 लायनीची कोण 4 लायनीची कोण सो हें तुजें पयलें पुस्तक तें पयलें पुस्तक ताचें नांव जावन आसा म्हणटाय जाल्यार ही पुस्तकाची सुरवात जावन आयज मेरेन तुजीं कितलीं पुस्तकां अशीं आयल्यान छापून आनी म्हजी छापून 5 पुस्तकां आयल्या पयलीं कवना दॅट इज म्हणटाय मागीर बरयलें हांवें कविता मोगाची जोर मागीर बरयलें हांवें लेख देवाचें रूप आनी मागीर बाल साहित्य हें केलां बरयलां मोस्तेमोण आनी एक रोमांस बरयलें हांवें शेवटाची रुंदाय आनी डिकेर म्हजी एक पुस्तकाच्या हातीन गेलोलें आहा कथा जावन आहा तेजें आनी नांव जावन आसा काळजांतलो मोग आनी आतां बरयता तें एक सोदवार म्हणल्यार 10 वर्सांनी आमचें कोंकणीचो फुडार कितें तें चालू आहा काम म्हजें दुसरें म्हणल्यार हें जालें तुजें पुस्तकां छापून आयलें तुजो चड आवडीचो विशय ओ सब्जेक्ट खंयचो म्हजो आवडीचो म्हणल्यार सगळे प्रकार म्हजे आवडीचे पूण हांव फुडें आतां हांव पावल मारतलो जाल्यार हांव कादंबरी मारतलो तुवें कशी तरेन एक कादंबरीका हाडलाय न्ही ही रुंदाय शेवटाची रुंदाय कादंबरी बरयतल्या बरोवप्याक ताच्या आंगान कसले गुण आसूंक जाय आंगांत म्हणल्यार आमी आतां सपोज आमची एक कादंबरी मोगाची धरलेली आहा जाल्यार तूं हिरो आनी हिरोईन आसतले सो तेंची ती भावना ओळखून घेवपाक जाय आतां सपोज हे कादंबरी आतां दुखाचें कितें आहा तूं तर वाचता जाल्यार तुकाय रडपाक येवपाक जाय ताका तितून हुशालकाय आहा जाल्यार तुकाय हुशालकाय भोगपाक जाय हे भाशेन ती तेंची ती कोण कितें खंय केन्ना की आहा न्ही ती आमी उडकास दवरपाक जाय ही कादंबरी तुवें पयलींच पळय बरयलाय हाका तुका मार्गदर्शन कोणें केलां मालगोड्यान बी खंयच्या जेन्ना म्हजो दुसऱ्या आनी तिसऱ्या पुस्तकाचो सुवाळो आसलेलो तेन्ना त्या सुवाळ्याक बाब अशोक येयलोलो बाब डेनियल येयलोलो सो तेन्ना बाब अशोक म्हणपाक लागलो एक बाल साहित्य बूक कित्याक काडना आनी तुमी सांगलेलें एक रोमांस बरोय कित्याक रोमांस कोण बरोवपाक ना बरो एक रोमांस बरोय तेका लागून म्हाका मार्गदर्शन मेवलें हे रोमांस बरोवपाक तेन्ना ते तुज्या पुस्तक उजवाडाक हाजीर जातली सो ती स्फूर्ती घेवन तुवें कादंबरीक हात घातलो व्हेरी गुड ही तुका एक उर्बा आयली तेन्ना बरोवपाक पूण तुका हें मार्गदर्शन कोणें केलां गायडन्स दिलां कशें वचपाचें कित्याक सुरवातेकूच तूं बरयतालें न्ही पयले फावट मार्गदर्शन म्हाका कोण देवना पूण हांव पुस्तकां वाचतालो जायते हांवें पुस्तकां वाचलीं आनी ते भशेन म्हाका तें बरोवपाक येयलें
आयलें उमेद आयली कितलो टायम सुमार तुका लागलो ती बरोवपाक आनी तूं दिसाची कितलीं वरां बरोवपाक भेटयताय तुजो धंदोय आसा न्हय हय म्हाका 3-4 म्हयने अशी लागली ती बरोवपा आनी म्हजें बरोवप म्हणल्यार सकाळीं फुडें हांव पळयत पुस्तक वाचता आनी मन शांत आसता आनी तेन्ना सावन मागीर बरोवप सो ती मागीर वेळ ना केन्नाय आतां सकाळचे 6 कॉमेर्स जाय जाल्यार 12 पासून उठता नाजाल्यार 1 पासून उठता एक पाटी हांव बरोवपाक सुरवात केली जाल्यार हांव बरयत रावता पूण मागीर उपरांत तुजें धंद्याचें कितें मागीर हें धंद्या म्हणजे ते कामदार आहा थिंगा मागीर ते काम बीन करता ना फोनाचेर सगळें काम जाता ओके तूं तुजो टायम वेळ बरोवपाकूच दिताय या एक पण उमेद येयली जाल्यार म्हाका आनी दुसऱ्यांत कांय लागना ओके आतां तशेंच तुजें आनी एक पुस्तक आयिल्लें आसा तें म्हणल्यार बाल साहित्य मोस्तेपण मस्तेपण ओके हें बाल साहित्याचें पुस्तक बरोवपाक तुमकां स्फूर्ती खंयच्यान आयली तो आतां सांगलो न्हय बाब ओशोकान म्हाका हें दिलें तो म्हणपा लागलो एक भुरग्यां पासत कितें तो कर म्हणून सो मागीर हांवें बाल कोर म्हूण सांगलें पूण डपकर मनान घेतलें तुवें तें आनी ताचेर तुजो फोकस गेलो हय, रोखडोच म्हणल्यार बरोवपाक. तें सुरवात कितलो काळ गेलो सुरवात करचे पयलीं हांव एक भुरगो जालो आनी 3 म्हयने म्हाका लागले तें आनी म्हजे तितून कार्टून्स जाय सो ते भुरगे ओडून हाडपा आनी तें वाचपा जाय म्हणून हांवें कार्टून्स म्हजे स्वताचे कार्टून्स काडून हांवें पुस्तकांत घातले तूं कार्टूनीय कोत्ताय हांव कार्टूनिस्ट ओके हें पुस्तक जें तुवें आतां बरयलें भुरग्यां खातीर ह्या पुस्तकाक तुका कसो येवकार मेवला भुरग्यां कडसून भुरगे खूब उमेदीर आहाय हांवें तें म्हज्या सुवाड्याक हें पुस्तक भेटयलां एक ल्हान चेडवां 5 वर्सांचें ओके तेणें तें पुस्तक घराक वयलां आनी ते कार्टून्स पळोवन सगळे पेंटींग करून उडयले पुस्तकाचेरूच पुस्तकाचेर म्हणल्यार म्हजें हेतू आसलेलो की तें हें पुस्तक सगल्या ल्हान ल्हान भुरग्यां पासून हातीं पासून पावपाक हे भशेन आमचो तांकां कोंकणीचो मोग लागतलो आनी ती मागीर थिंगसान सुरवात करतली सो ताका ओडून हाडपा जाय म्हणून हांवें कार्टून्सान घेतलें बरो प्रश्न म्हज्या मनान आयलो तो म्हणल्यार आतां आमचीं भुरगीं जीं आसात चडशीं आमचीं भुरगीं इंग्लीश मिडियमान शिकतात न्हय तांकां कोंकणी एकूच सब्जेक्ट आहा तो म्हणल्यार देवनागरीन आतां ह्या भुरग्यांक 10 वर्सांचे पिरायेच्या भुरग्यांक आमची मायभास कोंकणी खेरीतपणी रोमी लिपीन बरयल्ली तांकां वाचूंक तांकां आमचे कोंकणी भाशेचो मोग जावंक कितें उपाय घेवंक जाय अशें तुका दिसता आवय बापायनी आवय बापायनी म्हणल्यार आमची कोंकणी फुलता फकत धर्मीय रिती लागून सो हांव कितें करता आमचे आतां वाड्यार समुदाय आसा लादीन आसतात मिसा सेवा धर्म आसता तेन्ना हांव रोमी कोंकणी मागणी बरयता आनी त्या भुरग्यांच्या हातांत घालता आनी तांकां सांगता तुमी सारके तयार करात आनी वाचात आनी दुसऱ्यांक दाखयात म्हणून सो हे भाशेन तांकां तरी फुडारपण घेवन तांकां तरी हें रोमी वाचपाक सुचयलें जाल्यार ती उमेदीर वाचता सारकें म्हणली ती आमी कोंकणी मोगी आनी बरोवपी आहात आमी फुडारपण घेवन तांकां वाच म्हणून सांगपाक जाय सो हे रितीन ही धर्माच्या रिती वरवीं ह्या भुरग्यां पासून वयर शकता हय हय ती एक बरी गजाल आनी तूं ल्हान भुरग्यांक म्हणटा तूं मागणी बरोवन दिताय ती मागीर ती वेतोत इगोज आनी धर्मीक रितींक ती वाचता पूण ती उमेद दाखयतात वाचपाची बरे भशेन वाचता आमच्या व्हडल्या परस ती बरी वाचता बरी वाचताय धाकटीं भुरगीं सदांच उमेद दाखयतात कसलेय वस्तून तशें जाल्यार आयज मेरेन तुवें 5 पुस्तकां काडलें रुई बाब जाल्यार ह्या पुस्तकांचें तूं मार्केटींग कशें तरेन कोत्ताय हें पुस्तक भायर कशें पावता विक्रेक आनी ताची खूब कशी जाता कितें आसता जेन्ना तूं तुजें केन्नाय पयलीं पुस्तक काडटा तेन्ना तुका सगळो अनुभव मेळटा सो म्हजें पयलीं पुस्तक म्हणटाय सो हें काडलें म्हणटकूच हांवें कितें केलें आमची गोंयांत सोयरीं आहाय न्ही तेंचे कडेन गेलो आनी 10 कॉपी दिली आनी सांगलें फोर्सान तुमी हें होपोवपाक जाय केशे भाशेन होपोवपाक जाय आनी खूब दिसांनी मागीर हांवें तांकां फोन करून तांचो अनुभव घेयलो तो म्हणपाक लागलो खूब त्रास जाता रोमी कोंकणी वाचपाक कोण सोदनाय कितें म्हणटाय हय आनी तेंच्यांनी मागीर फोर्सान दुसऱ्यांक वांटलें ती मागीर विकलें तांकां आनी हे भशेन 10 पुस्तकां खोपूंक त्रास जाताय म्हूण तुका सांगलें म्हाका सांगलें म्हाका आमच्याच गोंयांत आमचीच मायभास आमचीच मायभाशेन प्रकाशीत जालेलें पुस्तक लोक खोशेन घेवपाक मुखार येना आनी म्हाका खूब दूख जालें कितें आमचीच मायभास दुसरें वाचपाक सोदनाय म्हणून आनी मागीर थोडीं पुस्तकां आमची मारगांव बूक शॉप जितो आल्मेदा कॉन्फिडन्स शॉप मागीर तें बांबोली फुरसागडे पिलार शॉपार थिंगा दवरलेलीं दुसरें म्हणल्यार म्हाका तुजी स्ट्रॅटेजी एक्चुअली मार्केटींग स्ट्रॅटेजी तुवें आतांच सांगलें ती म्हाका बरी लागली तुज्याच कुटुंबान तूं गेलोय
एक्सटेंडेड फॅमिलीन गेलो आनी तांकां 10 पुस्तकां दिलीं पण ही तुजी म्हाका एक्चुअली मार्केटींग स्ट्रॅटेजी एकदम बरी लागल्या कित्याक तांचे वरवीं तुजें पुस्तक तुज्या गांवा भायर गेलें तुजी शेजारी तुजी सोयऱ्यां एकाच गांवांत आशिना 5-4 गांवांत आसतलीं सो थंयसर तुजें पुस्तक पावलें पूण हातून व्हडलो प्रश्न तो वो तांचे कडसून पुस्तक घेवपाक कोण तयार नासलो ना ही दुखाची गजाल तांकां सांगतालो आमी रोमी कोंकणी कोण वाचनाय म्हणून देवनागरी वाचतात आसतलीं जाल्यार ही पुस्तकां जी तुवें आयज पासून प्रकाशीत केल्याय ती तूं तुजेच वस्तुरी उदोरी कोत्ताय न्ही प्रकाशीत या ना कितें आसता हांवें कंप्युटरूय केलां आनी हें सगळी पॅकेजीन हांव कंप्युटरान कोत्ता आनी फ्रंट कवर फाटलें कवर सगळें डिजायन हांव कोत्ता पेज लेआउट बीन हांव सगळें हांव कोत्ता कित्याक पयलें पुस्तक म्हाका बाब अशोकान सगळें शिकयलां कितको करपा जाय तेणें पयलीं पुस्तक सगळें हें केलां फाटलीं पुस्तकां ते कडल्यान शिकून हांव सगळें केलां सो तेका लागून म्हाका हें सामकें सोंपेपण पडटा सवाय पडटा सवाय पडटा म्हणटच हो तुजो देसपेस भोत्ता पुस्तकां विक्रेक घालतूच जो तूं देसपेस कोत्ताय प्रिंटींग करपाक कॉस्ट ऑफ प्रिंटींग आनी सगळें जें आसा हो तुजो उपरांत देसपेस भोत्ता रुई बाब देसपेस भोत्ता कित्याक हांव तें सगळें प्रिंटींग करून तें धाडटा न्ही हय म्हणटच तूं आयज मेरेन 5 पुस्तकां काडून हॅपी आसाय अशें न्हय खुशाल आसा दुसरें म्हणल्यार दालगत कोंकणी एकेडमीन बरोवपाची एक रीत ओ नेमावळ तयार केल्या आनी ताचेर तांणी एक पुस्तक काडलां विन्सी क्वाद्रोस आनी मिनीन आल्मेदाचें पुस्तक सांगाती म्हणून हें पुस्तक तुज्या हातीन पडलां आनी त्या पुस्तकाचो तूं वापर कोत्ताय मुकट पुस्तक आहा तें आनी हांव जायतें त्या पुस्तका वयलें शिकलां सो आनी त्या वरवीं हांव मागीर म्हजें बरोवप करता सगळें शॉप्ट कॉक्स आहा न्ही ते वेरी इम्पॉर्टंट आमकां बरोवपी आहाय तांकां आनी हांव उजार कोत्ता ते इजिदोर आनी जॉयलाचो सो म्हाका जाय आसलो डिकेन आनी खूब काडलोले कित्याक कोंकणी टू कोंकणी हें मेवना आमकां कोंकणी टू इंग्लीश मेवना आहा तो आमकां इंग्लीश टू हय इंग्लीश टू कोंकणी हे जायते आनी काडपा तेंचे हे बाबतींत डिकेचो वावर चालू आसा म्हण हांव जाणा आनी थोड्याच काळान एक डिक्शनरी येतली कोंकणींतल्यान जें तूं पुस्तक आतांच सांगतालोय उतरां बूक ऑफ सिनोनिम्स तो मायकल फेर्नांडीसान बरयला ताचेच वस्तुकीन आतां एक शब्दकोश तयार जाता आनी थोड्याच काळान दालगत एकेडमी हो हें पुस्तक भायर काडटली आमकां खूब फायद्याक पडटलें जाल्यार आयज मेरेन रुई बाब तुका कितले पुरस्कार बी लाभल्यात तुज्या बरोवपा खातीर म्हाका पुरस्कार म्हणटा तो आजून पासून मेवना पूण डिकेचो ल्हान ल्हान इनाम आमकां मेवले ल्हान इनाम जे ते स्पर्धा घडोवन हाडटात स्पर्धा घडोवन तुमच्या कुटुंबान आनी तुमच्या घराब्यान कोंकणी पुस्तकां कोंकणी मासिकां कोंकणी पत्रां वाचतात तुजो कुटुंबांतली वांगडी ना फकत तें धर्माचें पुस्तक आहा तींच वाचताय तें पूण अशी मुद्दम मासीक नाजाल्यार कोंकणी पत्र अशीं वाचपाक तांकां केन्ना म्हजी आतां तें तांकां फोर्सान मातशें दिवपा पडटा तेंकां हें मातशें वाच म्हणून जाल्यार आयज असो एक आमच्या कोंकणी मळार एक हुस्को आसा की आमच्या जिवितांतली कोंकणी भास कमी जाता उलोवपांतल्यान वाचपांतल्यान बरोवपांतल्यान हाचेर तुजें मत कितें हें आतां आमी पळोवंक गेल्यार आमची आवय बापूय आसता ते भुरग्यांक सांगता कोंकणी उलयनाकात इंग्लीश उलय कित्याक तेंच्या मोती कितें आसता कोंकणी शिकत जाल्यार भुरग्यांक फुडार ना ही सामकी दुखाची बात आहा सारकी आनी सो आमी आवयक बापायक सांगपा जाय तुमी कोंकणी भुरग्यांक शिकयात म्हणून आनी हेच भाशेन आमची सपोज गोंय आमी राखून दवरतले जाल्यार कोंकणी भास एक हातियार जावन आसा आमची अस्मिताय आमी खूंय आख्ख्या संवसारांत गेले जाल्यार कोंकणी भाशेची आमकां वळखप येता सो कोंकणी भास आमकां गोंयकारांक सामकीच गरजेची हेच बाबतीन पळोवंक गेल्यार आतां आमची दालगत कोंकणी जी आसा ती जायतोच वावर कोत्ता हेच दिशेंत कोंकणीची जागृताय हाडूंक ती गांव गांवांनी वेता फिरगोजांनी वेता थंयसरल्या कोंकणी मोग्यांक तरणाट्यांक भुरग्यांक कोंकणीची जागृताय घडोवन हाडटा आनी जायतोच वावर नेटान फुडें व्हरता तर हाचेर तुजें मत कितें तुमी तांचे कसले कार्यक्रम असले एटेंड केल्यात जायते एटेंड केल्यात इवन ते वास्को येयलो तेन्ना पासून हांवें एटेंड केलां सांगपाचें म्हणल्यार दालगाडो कोंकणी एकेडमी पणजी आमची मुखेल संस्था आसा पूण तेंच्यांनी आतां फांटे
वांटपा जाय आतां वास्को एक ल्हान खातो सुरवात करूं जाय हे भाशेन मारगांव सावंड्या केप्यां हें करूं पळय फाटल्या दिसांनी आमची जागृताय वास्को येयली सगळी खूब लोक आमचे ओसऱ्यांत हाजीर जालोलो पूण मागीर ते गेले म्हणटकूच मागीर कोण फुडारपण करतलो सो हे भाशेन तेंच्यांनी ते फांते वाडोवपा जाय जाल्यार आमचे दुसरे लोक आहाय ते कोंकणी लागीं येतले रुमी ओके आनी तेंच्यांनी मागीर ते फुडारपण कोण कोंकणी मोगी आहा तेंच्यांनी मागीर दुसऱ्या लोकांक हाडून कोंकणीचो मोग दिवपा जाय सो हांव मागता आसलेलो आनी जाय ते गांवांनी पासून तेंचे खाते सुरवात करपाक आनी तेंच्यांनी एक मोबायल बुक स्टोर केलें जाल्यार आनी बरें जावपाचें आतां सपोज एक मोबायल एक वॅन घेवपाची एक आयतार वास्को थिंगा आमी कोण कोंकणी मोगी आहाय तेन्ना आमी दिसा फाटल्यान विकपाचे ते बूक ते बाबतीन दालगांव कोंकणी अकॅडमी ज्या गांवांनी पळय ही जागृताय कार्यावळ करता थंयचो ती आपली पुस्तकां घेवन वेता आनी तिचो प्रदर्शन आसता त्या भायर 40% डिस्कावंट दिवन ती पुस्तकां विक्रेक असतात पूण तुमी म्हणटात ते की एक वॅन घालचें म्हणून म्हाका दिसता ही तर आमची आयज मुलाखत दालगांव अकॅडमीचे जालवंदार पळयतात ते हाचेर खरेंच विचार करतले आनी दुबाव ना तुजी सूचना जी आसा ती जायती बरी आसा कित्याक आमची गोंयकार क्रिस्तांव जे सगळे आयकताय म्हणटा ते पाद्रीकारांचे सो एक मिसा तर कोणूनी केली मिस जातून भायल्यान थिंगा सगळे रुमी कोंकणी पुस्तकां विकपा आहा जाल्यार हांव सांगता तुका आमचे सगळे बूक वयतले आमकां बरोवपी आहा तांकां कांयच त्रास जावपाना आतां आमच्या तरणाट्यांक आनी अदीक करून नव्या बरोवप्यांक तुजो संदेश कितें नवे बरोवप आहाय तेंच्यांनी कितें सुरवात कराय तुमी बारीक पासून सुरवात कर पयली चुकी जातलीच पूण तुमकां मागीर अशें रोमी कोंकणी बरोवन फुडार बरो आसतलो हांव हें तुका जरूर सांगता फुडार आसतलो आनी तुजे हातून तुका दिसता आनीक 10 वर्सांनी कोंकणी आमची रोमी लिपींतली कोंकणी मुखार वयतली जे मेरेन आमची धर्मीक क्रिस्तांव धर्मीक रिती चालू आहा ते मेरेन आमची कोंकणीक कांयच जावपाना आनी जाता तितलें आतां देखीन कितें करूंक जाय ल्हान पुस्तिकां काडपा जाय आतां आमी बरोवपी आहाय तांकां कविता नाजाल्यार लेख कितें पुस्तिकाची घालपाची आनी फुंकवण वांटपाची गांवांनी जेन्ना ती जायते रोमी कोंकणी बरपावड घरांनी पावली केन्ना तर भुरगीं जर हातीन घेवन जर वाचतली ही कोंकणी साहित्य कोडेक काडलें जाल्यार तुज्या जिवितान आनीक तुका कसली हॉबी आसा तुजी चोण कितें दुसरी आवडीची आतां पयलीं हांवें सांगलेलें हांवें म्हजी रोमी कोंकणी जस्ट 3.5 वर्सां जालीं हांव बरयता पयलीं म्हजे सगळे ड्रॉइंग्स काडपाचे चित्रां काडपाची आनी शाळेंत आसतना वास्को दुसरो येयलोलो सो आतां हांव कार्टून्स काडटा आनी म्हजे मस्तेपण पुस्तकां कार्टून्स सो म्हाका हे ड्रॉइंग्स काडपा चित्रां काडपाक पोत्राक बी एप्रोच जावंक नाय कार्टूनिंग करपाक ना तशें एप्रोच जावना जाय घोडेक तुका वेळ ना आसतलो हय कित्याक कार्टून्स काडप म्हणल्यार मातशें खूब टायम वेळ लागता बरें बाबा रोही बाबा आतां तुका फुडें विचारचें म्हणल्यार आतां फुडल्या 5 ते 10 वर्सांक कोंकणी विशीं तुज्यो येवजण्यो कितें आतां फाटले 2-3 म्हयन्यांनी हांवें रोमी कोंकणी कोर्स शिकयलोलो आमचे सातांदर फिरगोसकारान आनी ती उमेदीन तांकां ती शिकल्या आतां आमकां वास्कोच्या प्राधिकारान सांगलां आतां वेदीक सेवक ऑल्टो बॉयज एंड गर्ल्स हा तांकां रोमी कोंकणी शिकय म्हण आतां सुटये पासून तांकां रोमी कोंकणी शिकयतलो हे भाशेन एक कोंकणी मातशी फुलपा जाय सो हो तूं वावर तुजे फिरगोजीन कोत्ताय आनी तुका बरो हें मेवला तातूंत रिस्पॉन्स बरो मेवला आहा रिस्पॉन्स बरो आहा आतां सुरवातेकूच तुवें म्हाका सामकें सांगलेलें आतां तुजो जें पुस्तक जें तूं बरयताय तें कितें सोद वावराचें म्हणून सोद वावर हाचेर आनीक थोडो भोव उजवाड घालशी कसलो सोद वावर आनी कोंकणी विशीं कितें म्हूण तूं तुज्या पुस्तकान हायलायट करूंक सोदताय सोद वावर म्हणल्यार 10 वर्सांनी आमचे कोंकणीचो फुडार कितें जाता कित्याक 2001 सेन्सस काडलेलें तेन्ना आख्ख्या भारतांत 25 lakhs कोंकणी उलयताले म्हणल्यार सगळ्या प्रांतांनी मागीर 2011 जेन्ना सेन्सस काडलें तेन्ना 22,50,000 म्हणल्यार 2.5 lakhs 10 वर्सांनी देंवले सो हे भाशेन आमच्या गोंयांतूच 10 लाख कोंकणी उलयताय मागीर महाराष्ट्रांत 4 लाख केरळा 7 लाख आनी कर्नाटका 8 लाख सो हे भाशेन हांव सोदवार कोत्ता म्हणटा कोंकणी आमची 10 वर्सांनी फुडार कितले पासून लोक उलयतले कितले पासून बरयतले हें पुस्तक तुका कंप्लीट करपाक आनीक कितलो वेळ लागतलो कितले म्हयने लागतले
आतां कितले सोद वावर म्हणल्यार मातसो तो गंभीर आसता न्ही हय जायतेच विशयांचेर जायतेच वस्तूंचेर लक्ष घालचें या पडटा आतां म्हाका मुंबय पासून पासय मारूंक पडटली म्हणल्यार थिंगा इन्फॉर्मेशन घेवपाक हे भाशेन मातसो टायम लागता कितलो टायम लागतलो आनी म्हाकाय वेळ मेळपा जाय सो कितलो पासून मेळटलो तें म्हजें सांगूंक जाय बरी गजाल तुवें निकतीच सुरवात केली 2016 सान आयज मेरेन तुवें पांच पुस्तकां बरोवन उजवाडाक हाडलीं आनीक तुजी 2 पुस्तकां येवपाचीं आसात तयारेन आसात आनी त्या शिवाय तूं आतां हो सोद वावर करूंक मुखार सोडलें म्हणल्यार खरेंच रुई बाब खरेंच तुका तोखणाय करपा सारको तुजो वावर हो आनी आमी तुका सगळें बरें येस आवडयता तुज्या ह्या साहित्यीक वाटचालींत सदांच तुका बरें यश मेळो आनी आयज तूं आमकां आमच्या स्टुडियोन येवन तुवें आमकां वेळ दिलो देखून आमी तुका काळजान थान देव बरें करूं म्हणटा तुमकांय बी देव बरें तर म्हाका दिसता न्ही हो जावन आसलो आमचो रुई आलेश कोयलो वास्कोचो 3 वर्सां जालीं ताणें कोंकणी बरोवंक सुरवात केली आनी आयज मेरेन ताचीं 5 पुस्तकां उजवाडाक आयलीं तर असोच आमचो कोंकणीचो मोग आमी बरोवपांतल्यान आमचे मायभाशे सोबेन दाखोवंक जाय चुकय नाकात पळोवंक आमची खेरीत कार्यावळ आमची भास आमचे बरोवपी दर बुधवाराक रातच्या 8 वरांचेर असले जायतेच नवे बरोवपी आमी तुमच्या म्हऱ्यान हाडटले आनी तांची वळख तुमकां करून दितले चुकय नाकात तुमची आवडीची कार्यावळ आमची भास आमचे बरोवपी